फाउंडेशन स्टोन मधील सर्वांनी आता आमची सुरुवात होतात. अजय आज 57 जातात. आयुष्मान आरोग्य मंदिर सब हेल्थ सेंटर एक मेलसी
रुदल पुढे पाहिजे गटाचे का पुढे पाय गोंयच्या मुखेलमंत्र्याच्या हातान उक्तावण जाल्ले आसात. रिक्रिएशन हॉल कम हेल्थ सेंटर हे आयज लोकांक लागून ओपन जाल्ले आसात. त्याच बरोबर हो जो फाटल्यान ग्राउंड तुमकां दिसता हो ग्राउंड इनकम्प्लीट आसलो. अपग्रेडेशन आनी रिनोवेशनाचे कामाक आयज तसेच त्याच्या बरोबर आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार बाबा रोनाल्ड फर्नांडीस आसात. त्याचबरोबर स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्साचे डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे हेवूय बी त्यांच्या बरोबर आसात. तसेच आदले वायस उपमुख्यमंत्री सगळ्यांच्या वळखीचे बाबू गवळीकर हेवूय बी आमच्या मदीं आसा. हांव मागता आमच्या हेणे बी मातशें येवचेच. आमचो ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो झेडपी मेंबर गिरीश उसकायकर हेंकाय बी रिक्वेस्ट करता की ताणें बी हांगासर आमच्या माचयेर बसून घेवपाक. तशेंच डॉक्टर केदार रायकर हे आसा जाल्यार हेंच्यांनी स्टेजीर बसून घेवचे. ऑन द स्टेज परतून एकदा तुमकां वळख करून दिवपाची गरज ना. तुम्ही सगळे आमच्या मानिस्तान वळखतात. हांव चड वेळ घेयनासतना आमचो दाखोबाई आसा सांत फ्लोरेन्स झेडपी मेंबर ताकाय रिक्वेस्ट करता की ताणें येवन हांगा माचयेर येवन हांगा बसून घेवपाक. जयेश बाप हेकाय बी रिक्वेस्ट करता की ताणें येवन माचयेर येवन बसून घेवपाक. तसेच मौलानी हेकाय बी रिक्वेस्ट करता तेणी माचयेर येवन बसून घेवपाक मागता. आमचे चिंबेल पंच महादेव हेंकाय बी रिक्वेस्ट करता. प्रवीण संदेश हेंच्यांनी बी येवन हांगा बसून घेवपाक मागता.
तो वेळ घेत असताना आता तुम्ही पळयलां आमच्या मानिस्ताचें कशें वेलकम जाल्लें आसा. आता हांव आमचे डायरेक्टर ऑफ शंकर पंच हांकांय बी रिक्वेस्ट करता हेणी येवन हांगा माचयेर बसून घेवपाक. चड वेळ घेयना आसतना सगळ्या भासांनी आमचे मानेस्ताचें स्वागत जाल्लें आसा. सर आतां एक परंपरा आसा भाशणांनी स्वागत करचें म्हणून. डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स हेचे डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे एक हुशार मनीस, बरे खातें सांबाळपी, जायतीच खातीं तो सांबाळटा. हँडिक्राफ्टाचो चेअरमॅनूय आसा. तशेंच आमच्या ZP नॉर्थ गोवाचे जो एक्झिक्युटीव ऑफिसर जावन आसा. हांव तेजे कडेन मागतां की आयचे हे जे फंक्शन आसा तुमी मानिस्ताचें वेलकम करचें आनी प्रस्तावीत भाशण करचें. गुड इव्हनिंग. आमचे मदीं आज आसात ह्या समारंभाक गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सर, ह्या वाठारांतले आमदार आनी चेअरमॅन गोंय म्युनिसिपल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन रुडॉप सर, सरपंच, जिल्हा पंचायत मेंबर उसकैकर, तशेंच दाकुमडकर सरपंचा मॅडम, इतर मानेस्त हांगा जे हाजीर आसात, माचयेर तशेंच माचये सकयल आसात ते लोक आनी तुमी सगळे जमिल्ले लोक. चड वेळ घेना आज ह्या मुद्दम अपग्रेडेशन अँड रिनोवेशन ऑफ फुटबॉल ग्राउंड ह्याच्या ह्या उक्तावण सोहळ्याक आज आमचे मदीं फावंडेशन सुद्दां आमचे मदीं आसात. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री, तुमकां मुद्दम सांगपाक म्हाका खूब दिसता की कांयच थोड्याशा वेळान जेन्ना सरान ओच्या कितलीशीं कामां जी पेंडींग आशिल्लीं फाटले दिसांनी जरी पळयत जाल्यार खुबशे गोंयभर जे प्रोजेक्ट आतां उरिल्ले ते प्रोजेक्ट खुबशे बेगीन फास्ट करपाक सुरवात जाल्ली आसात. ह्याच दिसांनी स्पोर्ट्साचे वेगळे वेगळे वाठारांनी वेगळे वेगळे जाग्यांचेर तांचे न्यू प्रोजेक्ट्स म्हणल्यार अपग्रेडेशन म्हणत किंवा रिनोवेशनाचे प्रोजेक्ट सुरू जाल्ले आसात. आनी हालींच अशी बिल्डींग जी अशी आशिल्ली, CM सरांचें सदांच म्हणणें आसता की खंयचोय जर आमचो प्रोजेक्ट असोच बांदिल्लो आसा, अनयूज आसा किंवा वापर करिनासतना आसा जाल्यार ताचो वापर करपाक एक संस्थेक दिवचो किंवा एका डिपार्टमेंटान सुद्दां घेतलो जाल्यार ताचो बरो वापर जावपाक जाय. आनी एक अशें उत्तम अशें उदाहरण. चड वेळ घेना सर, तुमकां वेलकम करता आनी डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स हांचे वतीन सगळ्या जमिल्ल्या लोकांक तशा माचयेर आशिल्ल्या सगळ्यांचो हांव वेलकम करता आनी म्हाजें दोन उतरां सोंपयता. आता कार्यक्रम सोंपतलो जाल्यार फुला शिवाय सोबा येना. फूल हे मनाचें प्रतीक, प्रेमाचें प्रतीक जावन आसा. आता भाशणांनी स्वागत जाल्लें, आता फुलांनी सगळ्यांचें स्वागत करया. सगळ्यात पयलीं आमचो गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री आयचो चीफ गेस्ट म्हणून आमकां हांगासर लाभले आसा, तें आमचें नशीब. त्या खातीर हांव मागतां सुलताना डिसोजा हेजे कडेन की आयच्या मुखेल सोयऱ्याची तुमी फुलां दिवन तेजें वेलकम करचें. तशेंच दिवया केरकर हेका रिक्वेस्ट करता आमचो आमदार बाबा रुदाल फर्नांडीस हेकाय बी फुलां भेटोवन ताचेंय बी स्वागत करचें. फुडल्या सुवातेर हांव लिली मॅडमाक हांव रिक्वेस्ट करता की ताणें आमचे ZP मेंबर आसा गिरीश उसकैकर हेकाय बी फुलां भेटोवची. तशेंच आमचो दुसरो ZP मेंबर आसा दाकू मोडकेकर हेका फुलां भेटोवपाक हांव फिलू मॅडमीक रिक्वेस्ट करता. शुभं करोति कल्याणं आरोग्यं धनसंपदा शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योति नमोस्तुते. दीपज्योति नमोस्तुते.